गणपती बाप्पा मोरया मंगलमूर्ती मोरया ह्या जल्लोषान गणपतीचे आगमन जालें. 1.5 दिसाचो गणपती जालो आनी आयज आमी 5व्या दिसाच्या गणपतीच्या विसर्जनाची गडबडीन आसा. आनी आयज हांव अशा गांवांत पावला जेचे पुराय गोंयभर तेजी चर्चा आसता, स्पेशली 5व्या दिसाच्या गणपतीक. हांगा फक्त थंयसरलेच लोक एक्सायटेड नासता, तर बाकीचे जे सायडीकचे जे बारीक बारीक गांव आसा तेंकाय एक्सायटमेंट आसा. आनी मोर इम्पॉर्टंटली सायडीची राज्य आसा ते हांगा आवर्जून हे गणपती विसर्जनाक हांगासर येता. हो खंयचो गांव ते चड हांव तुमकां आनीक हें करना, टीज करिना. इट इज आडपय गांव. आनी आयज जे हांव घरान आसा ते म्हळ्यार आयुष मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक हांच्या घरा कडेन. भाऊ, देव बरें करूं. आय अंडरस्टँड खूब गडबड आसा आनी आयज 5व्या दिसा गडबड तुमकां चड आसतली. तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता, चवथीची परबी दिता, शुभेच्छा दिता. आमी खरे भाग्यवान आसात की आमचो गांव आनी गणेश चतुर्थी उत्सव हो आमच्या गांवांनी न्हय तर संपूर्ण तुवें म्हणले प्रमाणे संपूर्ण गोंयान आनी संपूर्ण काही शेजारच्या राज्यांक सुद्दां फायमूज आसा. आनी आजच्या दिसाक ह्या सगळ्या शेजारच्या राज्यांतून सुद्दां लोक खास हो मिरवणुकीचो आनी गणेश विसर्जनाचो कार्यक्रम पळोवपाक येतात. आमी हेज्या खातीर भाग्यवान म्हणटात की आमी हे गांवांत जल्म घेतलो आनी गेली तर जरी 60-62 वर्सां तर आमी म्हणजे आमकां याद जाता त्या वरून पळयतात की अशा तरेचो उत्सव हो ताचे पयलीं सुद्दां सुरू आशिल्लो. आमी ताजी कितली वर्सां हें आमी मोजमाप काडूं शकना. परंतु आमचे भुरगेपणाचे 60-62 वर्सां तरी हो उत्सव आमी स्वताच्या दोळ्यांनी पळयतात. आनी त्यामुळे वर्सान वर्स त्या उत्सवाक आनी इल्लीशी बरो प्रतिसाद संपूर्ण हाजे कडून मेळटात. गांवाची जी काही एक हें आसा की फाटल्यान दोंगर, समोर जुवारी नदी आनी ह्या थंयच्यान जी वसलेली जी गांव आसा, घरां आसा, रवळनाथाचें देवूळ आसा, मागीर लक्ष्मीनारायणाचें देवूळ आसा, हाजे 25 एकदम सर्व दृश्टीन संपन्न असो गांव. आनी ह्या गांवांतलो धंदो म्हणजे पातमारीचो धंदो आशिल्लो आनी त्यामुळे चतुर्थी पावसान तशें हेच आशिल्लें, काय वेळ भरपूर मेळटालो. त्यामुळे आरती, मागीर भजन आनी चतुर्थी हो अन्य म्हणजे सगळ्या योग्य वेळाचेर येयल्लो उत्सव. त्यामुळे ह्या उत्सवाक सुरवात पासून उदाण येतालें. त्यामुळे आतां तातूंत ही लोक भायर सुद्दां लोक येवप ही सुद्दां भर तातूंत पडिल्ली आसा. आनी एक नवीन नवीन कलाकृती, नवीन नवीन कलाकार, एक वेगळें वैशिश्ट्य ह्या उत्सवाचें आसा. आनी त्यामुळे एक सगळ्यांत मोठी गोश्ट म्हणजे हो मिनी सार्वजनीक गणेशोत्सव. म्हणजे कशें एक फॅमिली आसा, जवळ जवळ एक 18-19 फॅमिली आसा हांगा. त्यामुळे प्रत्येक फॅमिलीचो आनी त्या फॅमिलीक कमीत कमी 100 पेक्षा जास्त मेंबर आसात. मागीर ते खंय मडगांव रावूं, पणजे रावूं, पण ह्या उत्सवाक 5 दीस संपूर्ण ते येतात, एकटे रावतात, एकटे जेवतात, एकटे उत्सव आनंद मस्ती सगळे करतात आनी विसर्जन करून आपापल्या परत धंद्यांनी गांवांत आपापल्या जे जाग्यार रावतात त्या जाग्यार वतात. आनी तुमचे सारके मंडळी येवन हांगा त्या उत्सवान भर घालतात. त्यामुळे हांव जास्त काय सांगना, परंतु सगळ्यांनी ह्या उत्सवाक सहभागी जावचें आनी ह्या खरोखरच श्री गणेशाचे आशिर्वाद घेवचे अशी हांव सगळ्यां कडेन मागणी करतां. बरें भाऊ, कलाकृती बद्दल हांव डेफिनेटली सिद्धेशाक विचारतलो. तुमी दर वर्सा कितें ना कितें गणपती कडेन मागता, तुमचे साखळे घालता आसतले गणपती कडेन. ह्या वर्सा तुमी कितें साखळे घालता? ह्या वर्सा इतकेंच की आज तरेतरेचे आमच्या चुकीमुळे तरेतरेचे रोग आमचेर हावी जाल्ले आसात. त्यामुळे ह्या सगळ्याचो गणाधिपती तोच. त्यामुळे सगळ्यांक आयुश्य दिवचें. हांव संपत्ती मागना, आयुश्य दिवचें, आरोग्य बरें दिवचें आनी जीवन सफल जायत अशे तरेचे सगळ्यो गोश्टी दिवच्यो अश्यो हांव ताजे कडेन मागणी करतां. म्हाका दिसता आनी खंयचोच मनीस हे बरे साखळे घालूं शकनासले की आयुष मंत्री सगळ्या गोंयकारां खातीर आनी पुराय देशा खातीर म्हणटा की तांकां बरें आयुश्य दिवचें. भाऊ, देव बरें करूं. इट इज ऑलवेज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. जशें हांवें तुमकां सांगलें, हांव सद्या आडपय गांवांत आसा आनी जशें पयलीं तुमी हांगासर पळयलें विज्युअल ते म्हणल्यार हांव हांगासर आयुष मिनिस्टर आमचे श्रीपाद भाऊ नायक हांच्या घरा कडेन, तांचे सुपुत्र म्हाज्या वांगडा आसा, सिद्धेश बाब. सिद्धेश, थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनिंग अस. ही जी आमची प्रथा आसा ती आमच्या जाणटेल्यांनी खूब वर्सां पयलीं हांगा स्टार्ट केल्ली आनी ह्या हितूंतल्यान एक पौराणीक आनी सामाजीक विशयाचेर देखावे करप आनी त्यातल्या तातूंत ह्या गांवांत जशे कुटुंबाचे गणपती आसता, प्रत्येक घरान इंडिविज्युअल गणपती नासता, त्यामुळे सगळे कुटुंबाचे भुरगे एकत्र येवन हे देखावे करतात. आनी त्यामुळे एक सगळ्यांक एक हाडपाचें आनी ह्या गांव हो कलाकारांचो गांव अशें म्हणटा. त्यामुळे भुरग्यां मदली कला फुडें हाडपाक लागून म्हाका दिसता ह्या विशयाक खूब म्हत्व येता. आनी ह्या देखाव्याच्या फाटल्यान म्हाका दिसता हीच आमच्या जाणटेल्यांची एक ताच्या फाटली हें आसतली की खंय तरी त्या भुरग्यां मदलो एक कलाकार भायर येवचो आनी एक घरांतल्यान सगळ्यांनी एकत्र येवन तें करचें. तुका केन्नाच्यान आवड जाली की आपुणूय चित्रां करची किंवा आपलोय कॉन्सेप्ट हांगासर? कशें आसा, आमचे पयलीं काका किंवा आमचे म्हजे वडील
ह्या सगळ्या हितूंतल्यान पयलीं चित्रां कित्याक आमच्या आजोबीन आमी ल्हान आसतना पळयलां की ते चित्रांक हात घालताले, ते चित्रां करताले तेन्ना आमी ल्हान आशिल्ले आनी आमकां ते एक उत्सुकता आसताली बाबा हें कितें करता आनी हें सगळें करता आसतना आमकांय तातूंत तो एक आवड निर्माण जाली आनी जशें जशें आमी व्हडले जायत गेले तशें तशें आमी तांकां हेल्प करपाक लागले आनी शेवटी आज कशें जालां की हें आमीच ह्याची दुरा आमी हातान घेतिल्ली आसा आनी आमी सगळे कजन्स मेळून हे देखावो जो आसा हो आमी साकार करतात आनी सगळ्या मदले जे कितें एक आर्टिस्ट आसता किंवा टॅलंट आसता ते ह्या हितूंतल्यान भायर सरता. आणि एक गजाल म्हाका सांग, कसो हाऊ डू थिंक, हाऊ डू यू डिसायड, बिकॉज इट्स अ टीम एफर्ट, सगळे जाण मेळून तुझे भाव सगळे कजन्स म्हण किंवा बाकीची फॅमिली म्हणा, बायलां म्हणा किंवा दादले म्हण, हे सगळे जाण मेळून हे करता, बट कसो आयडिएट करता, म्हणजे नॉट इन युअर फॅमिली इट सेल्फ बट हांगासरले बाकीची ज्यो फॅमिलीज आसा, कुटुंबां आसा, ती कशी हाव दे डिसायड की खंयचो कॉन्सेप्ट करपाचो, कशें करपाचें, कशें फुडें वचपाचें. बेजिकली कशें आसा की ह्या चतुर्थीच्या निमतान आमी हे जे देखावे करतात ते एक तर सामाजीक हाजेर किंवा पौराणीक आमच्या हाजेर बेस्ड आसता आनी त्यामुळे त्या फाटली कथा जी आसा किंवा त्या फाटलें जे हें आसा ते आमी आमचे पयलीं सिनियर्स जे आसा, वडील आसत आमचे किंवा आमचे काका आसत हांकां सगळ्यांक विचारता आनी तेच्या फाटली कथा पयलीं जाणून घेता. आमचो ह्या वर्सा आसा हिरण्यकशिपू नरसिंह अवतार आसा, जाणें हिरण्यकशिपू जो राक्षस आशिल्लो, राजा आशिल्लो, ताका मारिल्लो आनी ताजो जो चलो आशिल्लो प्रल्हाद तो विष्णूचो भक्त आशिल्लो आनी हो एक विष्णू अवतार आसा. त्यामुळे ह्या सगळ्या हितूंतल्यान हो आमी एक देखावो साकार केल्लो आसा. व्हेरी इंट्रस्टींग गजाल. हांव चड तुका डिस्टर्ब करिना बिकॉज हो सगळो देखावो जाता. एक लास्ट प्रश्न विचारपाक सोदता की हो देखावो करपाची सुरवात कशी, ऑब्वियसली कॉन्सेप्ट आणि खंयचो देखावो करपाचो हे तुमी सुरवात करता, बट एक्चुअल करप, फॅब्रिकेशन म्हणा किंवा हाजेर आर्टिस्टीक काम म्हणा, हे केन्ना पासून सुरू जाता. हें आमी पयलो दीस कसो आसता की आमी गणपती त्यामुळे त्या दिसा आमी कांय एक्झॅक्ट कांय करपाक शकना. दुसऱ्या दिसाच्यान आमी विचार करपाक लागता, दुसऱ्या दिसा रात पर्यंत आमचें ठरता की बाबा कितें करपाचें आनी जसो आमकां कळ्ळो की त्या दिसा रातचें आमी सगळें सामानाची तयारी आसत, लिस्ट आसत तें काडून दुसऱ्या दिसा तिसऱ्या दिसा आमी सकाळीं हो देखावो करपाक स्टार्ट करता आनी ह्या 3 दिसांनी म्हणजे जागरण करून राती मारून आमी हो देखावो करता. आयज गणपतीचो 5वो दीस, दनपारचे टायम जाला, तशें तुमी पळयता हांगासर सगळींच घरची मेळोन, घरची ल्हान भुरगीं म्हणा किंवा व्हडलीं भुरगीं म्हणा, सगळीं जाणां हांगासर काम करता आनी हो देखावो साकारपाचो प्रयत्न करता. डेफिनेटली सान मेरेन हो रेडी जातलो. तुमकां हो सबंद कॉन्सेप्ट तांचो पळोवपाक मेळटलो आनी बाकीची जी कुटुंबां हांगासर आसात तांचोय कॉन्सेप्ट पळोवपाक मेळटलो. सुजय बाब, थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनींग अस. हांव चड तुका डिस्टर्ब करना, यू कॅन कॅरी ऑन विथ युअर टीम. थँक्यू. आडपय गांवांत आमचो दुसरो स्टॉप आसा रामचंद मुळे हांचेकर, आडपय ग्रामस्थ मंडळाचे अध्यक्ष. मुळे बाब, देव बरें करूं. हांव जाणा गडबड आसा, 5व्या दिसाची गणपती पावोवपाची तुमकां गडबड आसा. म्हाका सांगा, ह्या गांवाचें महत्व म्हणजे USP म्हटल्यार 5व्या दिसाचो गणपतीचें विसर्जन करता ते. ह्या गांवा बद्दल आनी ह्या प्रथे बद्दल तुमकां कितें सांगचें दिसता? पण सांगपाचें म्हणल्यार आमची ही पळय गणेश चतुर्थी आसा आनी आमचो 5 दिसाचो गणपती जो आसा, आमी एक ह्या गांवचे प्रमुख, आमचो गांव जो आसा ह्या मुळ्यान पसरल्ले आसा आनी त्या प्रमाणे आमच्या जाणटेल्या पासून ते आज पर्यंत हो गणपतीचो उत्सव जो आसा 5 दिसांचो हो मकरां बसून तेजें विसर्जन आमच्या मंडपांत विसर्जन करता. आतां हें करता आसतना प्रत्येक कुटुंबाचो हो गणपती आसा. आतां त्या सायडीच्यान जे मंडपांत हांगा येता गणपती, तो एक फुगणे भाटकार, नंतर ते फाटल्यान तोल, ताजे नंतर बोरकार म्हणटा तांकां, तोल आनी बोरकार म्हणटा तांकां. दुसरे मागीर सिमेर म्हणून आसा, मागीर ताजे नंतर बांदोडकार म्हणून आसात, मागीर पोकळे म्हणून आसात, पोकळ्या नंतर मागीर कृष्णा बाबुसा म्हणून आसा आनी ताजे नंतर आमचे खासदार जे आसा श्रीपाद नायक
हांगेलो गणपती आसा. त्या नंतर गेले हे फुडें गेले हे आमच्यान हांगसरल्यान वस्त म्हणून आसा तो वस्त येता आनी वस्ता नंतर मदीं जर गणपती आहा एक सकली मुळी आसा मागीर मदली मुळी म्हणून एड जाल्ली आसा मागीर मांगणी एड जाल्ली आसा ते 2 दिसाचे आसताले पण ह्या वर्सा ते 5 दिसाचे आसा. हे गणपती गेले नंतर हेंच्या फाटल्यान आमी लास्ट आसतले. आमचो गणपती जो लास्ट आमी गेलो ते बरोबर आरती बिरती सगळें मंडपाक ते आमी करपाचे. त्याचे नंतर मदीं लोटलेकार म्हणून येतलो तितून भितर येतलो. तशेंच ते सायडीच्यान जे आसा कादेबाट कुड्डेकाराचो पयलो गणपती येता मागीर खाणेकाराचो येता आनी माडवळकाराचो आनी जे कोण बाकीचे गणपती जे दवरतात 1.5 दिसाचे ते बाकीचे 5 दिसां दवरले जाल्यार ते हाडटात. अशें ते सायडीच्यान हे घेवन मिरवणुकीन मंडपाक थंय आमी येवप. मंडपाक येयले ते बरोबर सामुदायीक विसर्जनाची आरती जावप आनी ती आरती घेवन नंतर आमी आपले मकरांतल्यान गणपती काडून ते आमी सारके आमच्या हितून नदीक व्हरप. ज्वारी नदी जी आसा त्या नदीक व्हरप. थोडे आपले हेजे बसतात पंजाचे बसतात थोडे आमी आपले हातीन पांयांनी वयतात भितर उदकांत आनी तो आमी विसर्जन करता. आतां हें करता आसतना हांगसर जाणटेले आमचे जे आशिल्ले ते मोठे बुदवंत आशिल्ले. त्या वेळार असले हे मकर बिकर नासतना तेणी पयलू अशें हें करप पाठार दवरप पाठार मागीर ताका मकर करप आनी कितें करूं अशें तेणी कितलें जनरेशन टू जनरेशन करीत येयलें. आनी त्या प्रमाणे आतां ह्या हितूंतल्यान आमी हो कार्यक्रम असो आमी करता. आनी हें करता आसतना सगळे लोकांचे आमकां सगळी सहकार्य मेळटा. आडपय ग्रामस्थ मंडळाचे सहकारी सगळे कमिटी मेंबर जे आसा ते सहकार्य करतात जेणे करून सगळ्यांक कंट्रोल करचें पडटा आनी तें करून जे विसर्जनान आमी हो गणपती आमी पावयता. ओके आडपय सेकंड स्पॉटान आमच्या वांगडा आसा संकेत नाईक मुळे आनी आमी तांच्या कडेन जाणून घेवया आयज ह्या एका जो विसर्जनाक तांच्यानी देखावो केला हो खंयच्या थेमाचेर जाता. संकेत बाब म्हाका एक सांगा कशें दिसता हांगासर ऑब्वियसली सगळ्याक आरत्यांचो आवाज जाता. ही जी एक फिलींग आसा ही सामकी अक्षरशः आंगार कांटो फुलोवपा सारकी फिलींग आसा. ह्या सणाक आमी अक्षरशः हेची वाट पळयता वर्सभर सामकी. हे चवथी बद्दल सांगपा म्हणजे सगळीं कुटुंबां म्हणजे जवळ जवळ एक 200-250 लोक एकत्र जावन आनंदान सामके एकत्र येवन अशी चवथ आमी साजरो करतात. वेगवेगळे आमचे जे विसर्जन आसता ताका आमी वेगवेगळे अशे देखावे करतात जे आमी केल्लो आसा. ही जी थीम आसा ही आमी आमचो जो कुलदेव आसा श्री अगस्तीपूरचो श्री माधवदेव हो आमी हितून साकारपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. प्रयत्न म्हणटा हांव कित्याक आमकां खूब रिस्ट्रिक्शन्स आसा कित्याक आमकां हो जो चित्ररथ आसा हो एकदम कमी आकारान करचो पडटा कित्याक एकूच मनीस हे माथ्यार घेता. एकूच मनीस हेच्या माथ्यार घेवन फूल चित्र हातून आमचो गणपती बसतलो मदीं आनी हाचेर पूर्ण चित्र ते माथ्यार घेवन एक मनीस पूर्ण मिरवणूक मंडप आमचे जे दत्त मंडप आसा थंय त्या मिरवणुकीन वयता. सो आमकां सगळ्यो गोश्टी हातून कन्सिडरेशनान घेवन करच्यो पडटा. वजन आकार बाबा तेतून कितें कलर कसले आसा कितें आसा आनी तातूंत आमी चडशे वेस्टेज अशी करपाक आमी खंयच पळयना. पयलीं जे जाणटेले आमचे आशिल्ले ते बेश्ट्यो कोण्याच्यो बडयो जित्यो त्यो तासून तेजो आकार करून त्या हिशोबान व्हडलीं चित्रां करताले. आतां फक्त कितें जालां घरां सामकी मातशी लोकांची मोठी जाल्यात आनी वाट आमकां कमी जाता त्या कारणान आमचो तो आकार हळू मातसो कमी जाल्लो आसा. तर ही आमची पारंपारीक पद्दत आमी भुरग्यांनी हेजे फुडें आमी चालत दवरलेली आसा. आतां आमी हे भुरगे जे करतात ते भुरगे आतां आमी म्हाका दिसता हांवूच भितर पडून एक अशी तशी 15 वर्सां आमीच तातूंत आसात. तेजे पयलीं आमी जाणटेल्याच्या अंडर काम करून आमी ही कला शिकले. कोण आमकां शिकोवपाक अशें येना तेंचे सकयल रावन काम करून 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 नकळत आमकां ती देवान आमचे हितून दिल्ले आसा विसर्जना खातीर. ओके सगळे जे आतां पळयणारे आसा प्रुडंटाचे जो ह्या आतां 5 दिसाच्या विसर्जना बद्दल पळयता वेगवेगळे आतां चित्ररथ तांकां थोड्याच वेळान पळोवपाक मेळटले. म्हाका जे पळयणारे आहा पळय तांकां तूं कितें सांगपाक सोदता गणपती बद्दल किंवा जनरल तुजी जर मॅसेज कितें आसतली जाल्यार सांगपाचें इतकेंच की हे हमखास येयात आडपय ह्या गांवांत हे जे कलेचें एक सागर आसा हातूंत चित्ररथ जाता मेळ जाला दिंडी आसा सगळें आसा तितून ही पारंपारीक 5 दिवसाच्या विसर्जन मिरवणुकेची एक आमची एक ही जी आसा ताका मुद्दम आवर्जून तुमी सगळ्यांनी येवन एकदां तरी लायव्ह पळयात. टीव्हीर पळोवपाचें आसताच पूण केन्नाय जाता जाल्यार गांवांत येवन कशें नाचत वयता पारंपारीक वाद्यां आमी कशीं वाजयतात हातूंत ब्रास बेंजो आमी चडशे कांयच वापरना. पयलीं पारंपारीक काळान चलून आयिल्ली दिंडी आनी हे आमचो डब आनी शामेळी जी आमी आरतीक वापरतात तेंच वाद्य घेवन आमी मिरवणूक घेवन वयता. आनी म्हाका तुमकां सांगपाक जाय की सगळे जे कोण पळयतात तांकां आवर्जून एकदां तरी ह्या गांवांत भेट दिवन ही 5 दिसाच्या विसर्जनाची आमची मिरवणूक पळोवची.
आडपय ल्हानसो गांव म्हाका दिसता वर्साचे 12 म्हयने रादर एक चडशे दीस शांत आसलेलो गांव, बट एका टायमार जेन्ना हांगासर मजा जाता, धमाल जाता, तुमकां चलपाक वाट मेळना. ऑब्वियसली प्रत्येक घराची हरशिल्ली जी स्पेस आसता त्या दिसा ती सगळी घरां भरोन वता सोयऱ्यान नातेवाईकां हितूंतल्यान. सो ऑब्वियसली असो हो गांव तुजो, तुका डेफिनेटली यू बीन एन्जॉयींग दीस गणपती. आनी म्हाका दिसता जे प्रुडंटचे पळोवपी आसा ते ऑल दीस 5 days आनी आयज विसर्जन ते सगळे पळयतले, डेफिनेटली तांकां आवर्जून आवडटलें. संकेत, थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनिंग अस. देव बरें करूं. प्लेजर.
गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती गणपती बाप्पा पुढच्या वर्षी गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती गणपती बाप्पा घेऊन लागतो ना गजानना गजवदना पार्वती
बरं